पावट रावल्या एका उपासाक काल ॲक्च्युली सांगलेलें तुका रावं नाका म्हणून कित्याक कित्याक दिसलें तुका पोत्तून रावचें मनूच लागना घरा कडेन. घरा कडेन मन लागना सगळें हांगासरूच मन लागता आनी काय दिसता केन्ना काम सकाळी फुडें काम करता येता. आनी तुका दिसता की विजय मेळसो तूं हांगासर हांव येतलें. येतलीच आनी तुमी कित्याक आतां रावली ना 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 आतां तुवें म्हणलें पळय जेन्ना स्ट्रेटेजी चेंज केलेल्याक तुवें म्हणलें ती कंटिन्यू आहा ना ती हांवें कित्याक लागून दुसऱ्या दीस म्हणलें स्ट्रेटेजी तुमी चेंज केलेली की दुसऱ्या दिसा कंटिन्यू करपाचें ना म्हणून पूण ती तरी आसतना दाखयता की धाडस दाखयता आनी रावता. तो तुमचें नांव सांग. लता शिरोडकर. तुका कित्याक दिसलें हेका आतां रावचें म्हणून कित्याक ऑलरेडी 3 जाणां आसलेलीं तूं चवथी आहा कित्याक दिसलें तुका रावचें म्हणून. घरा 5 उठता सकाळी सगळें काम करता वयर पावशेर जाता सामकें केन्ना वयतलें केन्ना म्हज्यान खूबदां सांगलें तूं येनाका प्रेशर वाडला. तुजो प्रेशर वाडला 200 जालो म्हणून सांगलें हय पूण घरा सुकूच लागना न्हू म्हणून चेडो कितें सांगता मम्मी वच म्हणजे भुरगीं तुका सपोर्ट करता. हय म्हटल्यार मम्मी तूं वचना गे आयज वयर घरार वयतलें रे बाबा केन्ना वयतली आपूण म्हणटा घेवन लोक जेवण आपूण वयर वच म्हणटा म्हाका पयलो ताका सांगलें हांव वयता रे बाबा ना गे मातशें तर घरा लागून दिसलें ना मा वचोंक ना गे आयज तूं आमकां गेल्लें रे बाबा अशें म्हूण सांगता रे ताका. आतां पळोवं सरकार आमचें घेता काय तर फ्युचर जनरेशन जें आमचें आहा भुरगे तेंकाय गोमता म्हत्व कितें आहा पळय तें तुमी कितें करता पळय तें हें म्हत्व गोमता तेंकां. हय तो जेन्ना जेन्ना पळय तुमी करता पळय तें तुमच्या भुरग्यांक जर समजता तुका मागीर फिलींग कितें जाता प्रावड फिलींग जाता. ते सांगता न्हू म्हटल्यार मा म्हणटा म्हाका आपणाक तुजी मम्मी बरी आसता मरे फुडें फुडें बसून उलयना पूण फुडें आसता मरे काल लागून म्हाका देवळान कितलें आयज वचना गे तूं आनी वयतलें कित्याक देवळांतलें सोंपतना हांव वयर वयतलें म्हटलें आतां लागून हांव वचोंक ना बाजाराक बाजार करता आमच्या हेजो फाल्यांक पुरसाक पूण हांव वचोंक ना म्हाका वयर वचोशेर जाल्लें वचोंक ना हांव वयर येयला विचारता तिंगा विचारूं म्हटलें म्हाजो कायदो हांव करतलें म्हटलें खूब घरान लोक आसा कोणें वचो येता न्हू कोण कोणाक विचारपाचो ना तूं कित्याक येवं ना कित्याक येवं म्हणजे आपल्याची हुशे आहा वचपाचें कोणाक कोण आपोवंक जायना कोणाक कोण पोशिना कोणाक फोर्स करिना कोणाक कोण फोर्स करिना हांव घालता हांव खाता म्हाजें दुसऱ्याच्या कुटुंबांतल्या हांव वचना कोणाकूच तापसता ना म्हाका विचारपाक आनी कोणूच विचारता ना ह्या फुडें कित्याक म्हाका खूब लोक बरो आसा. तर अहें म्हणटा आतां की अजया सारके म्हणजे पळय लिडर आहा जावं गोविंदा सारके लिडर आहा पळय ते लोकांक फुसलावन हाडटा म्हणून अशें तुमकां फुसलायता कोण. ना ना तशें म्हाका दिसना बेश्टो लोक रे ते हें करता म्हणजे अफवा तुमच्या मध्ये फूट घालपाची म्हणजे ते दोगूय सुटले जाल्यार लोकूय सेपरेट जाताले तशें लोकांच्या मनान आसात. तर पयलो दीस सावन 40 दीस जाले तुमची एकी कितली पासून हें जाल्या सारकी घटमूट जाल्या कितली जाल्या आमची सारकी पयली सांगता म्हाजे बोरयांनी दुखता बसंक जायना पूण हांव बसला पळय येवन त्या खातीर बसला हांव येवन न्हू जाता तें जावं मरतलें एकूच दीस कोण रावंक येवना संवसारान हे मिनिस्टर लागून मरतले तेच मातयेन वयतली न्हू सगळी कोण रावतलो रे ह्या संवसारान. सरकाराच्या कानार वयतली तूं म्हणटा पळय ती उतरां वचोंकूच जाय. ही पळय ही आमची रोहिताची आई रोहित आनी रोहन म्हणटा पळय ते हांगासर आसता सांग नांव सांग नांव सांग नीना शिरोडकर ओके सांग. आतां जेवण करता आनी थिंगा दवरता आनी येता आनी म्हणजे वचोन येता तें चोंक वयता. बरं हें काबार जायसर आहा तुमी काबार जावन सोडवतलें हांव सोडचें ना. तर आमी पळयलां ज्यो चिंबोलच्या बायलांनी जें कितें केलें हे 40 दीस सोड वचोन फुगड्यो घाल्यो कांतरां म्हणलीं ती सरकाराक हें कानान वचोलें न्हू तें सरकाराच्या कानान वचोलें बेरो जाला पंचायत्याय वचोलें ना सरपंच सोड सरकार बेरो जाला दिसता गुड्डे तेका लागून तो माकोड लायला तुमी बेरो आहा पळय तो तेल घालूंक जाय मागीर हाल्यार तेल घालतलें तें आयुर्वेदीक हिंगा मेवता पळय तें घालचें पडटलें दिसता फुडें तो आतां चवथी रावल्या पळय नांव सांग. आं तर तूंय रावल्या आनी काल मातशी तूं चडूच उलयली
चड उलयले म्हणून खूब जाणांक कितें दुखले तें तुवें कितें उलयलेलें पळय तें दुखलें. माझ्या पोटानूच असलें तशें तें हं. उलयलें ती उतरां हांव तशीं घे तर आतां म्हाका विचारपाक जाय आसलें तुवें ती पळय उतरां उलयलीं तूं म्हाका सांगताली केदो की तुका इलेक्शनाच्या पयलीं कितें तरी आश्वासनां दिलेलें म्हणून. म्हाका त्या पयलीं तेणी सगळें रातच्या 9 सांगलेलें हं. म्हणून म्हाका तें पोटान म्हाज्या आहलें. कितें सांगलेलें तुका? म्हाका तेणी कितें सांगलें यो हं. बाय तूं भिवपाची गरज ना तें सगळें सारकें जातलें घर देरूय तुजें आपूण दितलो करून आनी चेड्याक म्हणजे धाकट्या कामाक लायतलो हं. एप्लाय करूंक लायलें तें आनी हांव तेजेर रावलें हं. इलेक्शनाच्या टायमार आनी तेणें इलेक्शन जाता थंय गात मारली पलटी मारली म्हणजे जें म्हाका ती तिडो घाली म्हणजे ती तिडोक तुज्या मनान आहलेली म्हणून ती उतरां तुवें भायर काडली. म्हणून ती उतरां म्हाका काल येयली थंय सांगपाक हं. कित्याक सर्वीस जाय काय चालली तेणी चेड्याक म्हणजे कित्याक चेडो म्हाजो जाणटो जालो म्हणून कित्याक जाय काय चालली तेणी तुवें म्हटल्यार म्हाका सांगला हं. एप्लाय करूंक लाय म्हणून आतां पोरच्या पळय तें इलेक्शन जालां न्हू पंचायतीचें ते दीस तो येयलो हं. झेडपीचें. हय झेडपीक घेवन येयलो ताका हांवें सांगलें तुवें म्हटल्यार म्हाका अशें अशें सांगलेलें म्हणलें तें कित्याक घेवन रावलो काय तूं बाय कित्याक रावता म्हणजे तें आनी मग आपणाची 2 वर्सां उरलां हं. तें खंय करूंक जाता न्हू तितलें जडपीन तोंड घातलें तें एका भुरग्याचें म्हणून रावलो खूब दाव जालो आतां तें म्हटल्यार तूं म्हाका सांगो नाका आनी हांव म्हटल्यार तूं गाड्या उलयना हं. म्हाका पळय सांगला न्हू तें म्हटल्यार हांव ताका सांगता तो तोंड दाखोवन रावलो आनी तेणें मागीर धांव मारली अशें सांगता. तर जें पळय तुका आश्वासन दिलेलें इलेक्शन जावच्या पयलीं पंचायतीचें इलेक्शन जावच्या पयलीं तें तेणी हें करूंक ना पाडूंक ना म्हणून काल तुजें भायर सरलें. म्हणून हांवें ताका तें काल तें उलोवन दिलें त्या खातीर तर रातच्या 9 येवन म्हाका सांगलें न्हू तुवें बसोन बरो येयलो आनी बसलो आनी हांव आनी तो धाकटो चेडोच आसा दोगां म्हणून म्हाका तें उलोवपाक येयलें. तर आयज आमी पळयता तुमच्या सारक्यो ज्यो बायलो आहा जे आदल्या तेंपार कितें आसतालें भितरल्या भितरूच धरून आसतालीं आनी भायर अशीं उलयनाहलेलीं ना उलयना आयज उलयता तुमी उलयता आनी तुमकां पळोवन आयज आख्खे गोंयच्यो बायलो आहा त्यो उलोवंक फुडें सरता तर कशें दिसता तुमकां? आतां उलोवपाक आमी ती शिकली न्हू हिंगा येवन अजयाक पळोवन हां तेज्या सांगोताक आतां सपोर्टाक आमी येता आमकां तेणी आपोवंक जाय आमीच मनार घेतला आनी हांगा येवपाक लागला. तर हें तुमच्या आतां शिया मागोवंक जाय न्हू हें तुमी करता पळय तें तुमचे फुडले पिळगे फुडलेच पिळगेक न्हू आमचें आतां नातरां आसा व्हडलो नातू म्हणटा कितें सोदून तूं दोंगरार वयता आपणाच्या वांगडा खेळ म्हणटा कॅरम घेवन बसता आतां हांव त्या खातीर जेवपाक बी वचोंक ना घरा कडेन वचोंक ना त्या हो म्हणल्यार सोडचें ना म्हाका वचोंक म्हणून हें आतां सियामान घेवंक जाय न्हू कानार आनी मनार तें आमी आजुनूय तो मनारूच घेयना आतां कितें करपाचें तेका देवू अपयां करिना 2027 बूथ शिकोवंक जाता न्हू कितें करूंक जाय आमी शिकयतली आमी कशी तेंका येता ती सारकी ना आमी हांगा रातची सुद्दां रावपाक रेडी आसा आतां आमी हांगा येयल्या शिवाय आमी कशींच रावची. तर आतां तयारी आसतली आख्खे म्हणटा पळय आमी आयकलेलें की फूल डे आनी नायट हिंगा जावंक शकता. हय जावंक शकता आमी आतां उठला तितले आहा आतां आनी कशी आतां आमी आतां फाटीं पळोवप ना फाटीं फुडें पळोवचें ना. ओके तर तुमी सगळ्यांनी आयकलें कशें चिंबलच्यो ज्यो बायलांनी जायतें आमकां दाखयलें जे भाशेन आंदोलन करूंक जाय कशें करूंक जाय तें सगळें दाखयलें. आतां जरी तो तें सरकाराच्या कानार पडना जाल्यार तेणी हें तीव्र करपाचें आनीक फुडें हें केलेलें आहा निश्चय केलेलो आहा. तर आतां हो एक सुमान दिलेलो गोविंद शिरोडकारान एक सुमान दिलेलो एक सुमान पासून पळोवया हो सरकार हालता वो दोलता वो कितें करता पळय तो आनी जरी तो हालोना दोलना जाल्यार मागीर हो चिंबलचो लोक मात तांकां हालयतलो आनी दोलयतलो आनी तें पळोवपाक तरी आमी रेडी रावतले आनी तें तुमकां दाखोवपाकूय आमी येतले. तो इतलें सांगून आमी तुमकां सायन ऑफ करता.